पण शरद फिटनेसान काम सोडलेलो एक म्हयन्याच्या पयलीं सांगलेलें एका की हांव काम सोडटा म्हणून आनी तेणी म्हाका ओके म्हणपाक लागलो. मागीर ते सॅलरीच्या टायमार सगळ्यांक सॅलरी दिला आनी तुका दिवचो ना, जाता ते तोड कोणाक आपयता ते आपय म्हणपाक लागलो. आनी मागीर हांवें परतून 15 दीस काम केलें तेजे कडेन आनी 15 दिसा उपरांत मागीर म्हणपाक लागलो कितें की तुजे हे कंप्लेंट येता. हांवें म्हटलें काम करपाक म्हाका इंट्रस्ट ना, हांव सोडटा म्हटलें, हांव वयता म्हटलें. गेलो आनी हांव भायर सरलो. मागीर म्हाका फोन बीन येयलो. मागीर परतून तेंच्यांनी म्हाका आपयलें की तुवें हे केलां आमचे मेंबरा वांगडा, हे केलां, धांवडला दुसरे जिमान हे बीन. कोण कोणाक धांवडाना, तेंचे मनाचे मालीक ते, पयशे भरपी मनीस ते. आनी ते गेले ते दिसा सगळें सॉर्ट आवट जालें. मागीर म्हणपाक लागलो कितें की आपूण सोडटा तुका, जर नेक्स्ट टायम जर तुजी कोणाक मेंबराक कोणी कॉल केलो कॉल गेलो मागीर तुका कितें तें आमी दाखयता म्हणपाक लागलो. मागीर हांवें 15 दिसा उपरांत जिमान दुसरे जिमान हांव जॉयन जालो नॉबर्ड्सान. हांव वर्कआवट मारूंक वयतालो. मागीर हांव दुसरें काम करतालो डिस्ट्रिब्युशनाचें. हांव ते रिजन सांगून काम सोडलेलो. आनी 15 दिसा उपरांत तेंच्यांनी म्हाका परतून रिटर्न आपयलो की तुका एक शॉप दिता हांव, यो आनी बिजनस तुजो कर. बऱ्या भाशेन उलयलो अनूप खबरेकर. मागीर आपूण जिमान आपयलो, हांव येयलो जिमान आनी थंयच्यान तेंच्यांनी म्हाका कितें खबर ना कितें जालें तेंचे थंयच्यान आनी एकटो जितू म्हणून येयलो, हांव ताका वळखता. मागीर अनूप येयलो, हे म्हाका बसयले जिमान बसून मागीर वयर वचून येयलो सकयल. म्हाका गाडयेन या म्हणपाक लागलो. हांव गेलो भायर सरलो, म्हाका कळ्ळें ते मारपाक व्हरता म्हणून म्हाका. मागीर हांव गेलो भायर आनी चाललें का तुमी म्हाका मारपाक व्हरता जाल्यार पयलींच सांग म्हटलें. पण तो कांयच सांगूंक ना, ना रे तुका आनी कित्याक मारूंक जाय आमी म्हणून. मागीर हांव विश्वासार गेलो थंयसर. मागीर थंयच्यान गाडयेन व्हरतना म्हाका तेंच्यांनी हांव अनूप गाडी चलयतालो, हांव सायडीक बसलेलो आनी फाटल्यान जितू बसलेलो. तेणीन काडून म्हाका मूठ मारली हांगा जितून मूठ मारली. मागीर ओडून धरलो म्हाका जितून आनी अनूप खबरेकारान फुडें गाडी रावयलो आनी काडली तलवार आनी गळ्याक लायली म्हाजी. आनी थंयच्यान म्हणपाक लागलो तुका कितें तें दाखयता आमी म्हणपाक लागलो. आनी फोन काडून घेतलो म्हाजो आनी थंयच्यान घेवन गेले म्हाका पर्रा सालिगांव रोडार ते फुडें घेवन गेले खंयसर. हांव मातसो कन्फ्यूज जालो, भियालो हांव सामको. केन्नाची गजाल ही गेले थर्सडे. हांव एक्चुली तेंचेर काय करूं हांव सांगता फुडें. थंय घेवन गेले. मागीर थंयच्यान आनीक 2 जाण येयले, मॅनफ्रीड आनी एकटो कोण आहा तो डेन्झील ते येयले. ते मातशे वखदान येयले, फोन बीन केले हेंच्यांनी ताका. तो येयलो आनी मारपाक स्टार्ट केलें म्हाका. आनी थंयच्यान म्हाका ड्रायवींग सिटार बसयलो, मेर्शे घेवन गेले आनी चौगुम रोडार डेन्झील देंवलो. तेंच्यांनी म्हाका थंयच्यान हांगा घेवन गेले की मेर्शी घेवन गेले. मेर्शीच्यान ते 2 जाण अनूप आनी मॅनफ्रीड सेपरेट जाले. ते ऑडी घेवन गेले. मागीर जितू म्हाका येताना म्हाका धमकी दितालो की तूं अहो रवी बद्दल तूं अहो उलय की ते खूश जावंक जाय, तूं जर तो सांगूंक ना जाल्यार बेश्टे तुका त्रास करतले ते. ओके. आनी हांगा देंवता म्हणपाक लागलो कितें तूं फोन कर अनूपाक आनी रवी बद्दल अहो सांग की रवीन आपल्याक भटकयल्लो आनी रवीचें नांव घे आनी इतलो सांग की हांव भटकलोलो, सॉरी म्हणून सांग म्हणपाक लागलें म्हाका. हांवें तें सांगलें. मागीर थंयच्यान हांव घरा गेलो. घरा वचून मम्मी डॅडीक कांयच सांगूंक ना. हांव न्हिदलो, सामको भियालो हांव. मागीर फाल्यां दुसरे दिसा हांव कामार गेलो हेंचे कडेन, फूल डे काम केलां. आनी ते दिसा रातचो परतून जितू येयल्लो जिमान, कोणाक फ्रेंडाक घेवन येयल्लो. पयलो स्पेशल तुका पळोवपा खातीर येयलो म्हणपाक लागलो म्हाका. आनी बरें दिसलें तुका पळोवन, हे बीन बरें उलयलो. आनी तेजो कोण फ्रेंड आसलो तो अहो व्हिडियो काडटालो म्हाजो, पळया तो. आनी चौगुम रोडार थंयसर रावन तेणीन जितून म्हाजो तोंड कोणाक व्हिडियो कॉल करून तेणीन दाखयला. बरोबर. म्हाका सांग, तुका तेंच्यांनी धमकी दिवपाक कारण कितें, नेमकें अशें कितें घडलें तें सांगूंक ना तूं म्हाका. हांव एक्चुली काम सोडलेलो, तेंचे जिमान मेंबर कमी जाताले दिसता, म्हाका तें खबर ना. पण म्हाका काम सोडूंक जाय जाल्यार म्हाका ऑफर येयल्लो मोबायल हितून. पयलीं हांव मोबायल डिस्ट्रिब्युटरा कडेन कामाक आसलो. परतून म्हाका कंपनीच्यान ऑफर येयलो की 30,000 सॅलरी तुका दिता आमी, थंय यो तूं म्हणून. हांव थंय सगळे इंटरव्यू बीन दिली, सगळें जालें. हांव गेलो. मागीर मोबायल एक्सेसरीजाचें स्टार्ट केलां. हांव तो बिजनस करूंक सोदतालो. हेंच्यांनी म्हाका तें करूंक दिना आनी जबरदस्ती म्हाका जिमान व्हरता, कामाक लायता.
म्हाका हांगा येवन काम करपाचो होतो. हांव व्हिडिओ ऑडियो आयकयता तुमकां. तो म्हणलो जिमान तूं कितें म्हणून काम करतालो? ट्रेनर म्हणून. केन्नाच्यान काम करता? हांव म्हाका जालें एक वर्स जालें म्हाका. खंयच्या जिमान? अनुप एंड शरद फिटनेस खंय करता? काणक्या. आनी हे हेंचे चल्ला, हेंचे मेंबर वयता तो रिजन हांव न्हू. म्हाजे कडेन जिम ना की तेचे मेंबर हाडून हांव हांगा शिफ्ट करपा खातीर. आतां तेंचे मेंबर सांगता की शाकिरान आपल्याक सांगला नॉबर्ट म्हाजो बापायचो न्हू, ते गेल्यार ते तांकां बेनिफीट, ते खंयचे जिमान वचो ते तेंचे मर्जी, ते पे करतले. बरं ही तूं कंप्लेंट केला ती कसली किडनॅपिंग कंप्लेंट कसली नेमकी कंप्लेन कितें म्हटल्यार पोलिसांनी कितें म्हाका हेले हेंच्यांनी म्हाका हांवें कांयच म्हणूंक ना, फक्त हांवें हो लेटर दिला, हो दिला. हेंचे इतले जाण आहले म्हाका व्हरताना. आतां फाल्यां म्हाजी सेफ्टी ना, हेंच्यांनी म्हाका धमकी दिला खंयसर कितेंय करूं शकता, हे मारूं शकता, कितेंय करूं शकता. आनी म्हाजी बायल प्रेग्नंट आहा, ती हॉस्पिटलान आजुनूय आहा. आज डिलिव्हरी जावन 2 दीस जाला. आनी म्हाजो चेडो आसा ICUन. आनी हो म्हाका सांगता की फाल्यांच्यान तूं कामाक येवंक जाय म्हटल्यार येवंक जाय. म्हाका तूं फाल्यां कामाक जाय, नाल्यार म्हाजेकून वायट कोण जावचो ना. तेणीन सांगला अनुप खबरेकाराक. आतां म्हाका सेफ्टी जाय. ओनर अनुप ओनर तेणी म्हाका हें सांगलां म्हाका सेफ्टी जाय. हांव घरान जोडपी एकलो आनी म्हाजो धाकटो भाव आहा तो मुस्तफान वयता. म्हाजे सॅलरींतल्यान घर चलता आनी म्हजे मम्मी डॅडी सामके भियाला. म्हाका सेफ्टी जाय. आतां फाल्यां जर म्हाका कितें जालें, म्हजे फॅमिलीक पोसपी कोण ना. आनी म्हाजी बायल 2 भुरगीं आहा, ती म्हाजी चोडू. एक तुवें कंप्लेंट केल्या ती तुज्या सेफ्टी खातीर केल्या वा त्याच्या अगेन्स्ट केल्या तुवें? ना म्हाजे सेफ्टी खातीर. म्हाका भोवंक जाय. कित्याक हांव तितले हितून पडना, पयलींच्यान हांव झगडी करूंक ना. म्हाका हे सगळें कांयच खबर नासलें. म्हाका म्हाज्या फ्रेंडान सांगलां कितें बाबा कर तुजी सेफ्टी खातीर, जाल्यार तुका फाल्यां कितें करीत जाल्यार कोण रिस्पॉन्सिबल ना म्हणून सांगलां. तुका अशें दिसता की ते तुका मारतले. म्हाका घेवन गेला, हे केला म्हटल्यार एक नॉर्मल ट्रेनर तेंच्यांनी हांवें करून दाखयला. फाल्यां ते कितेंय करूं शकता. पयशेकार आहा, हांव गरीब आहा, म्हाजे कडेन इतले पयशे ना की हांव हेंकां फुडें सरतलो म्हणून. आतां पुलिसांनी तुमकां कितें सांगलां? पुलिसान कांय सांगूंक ना. आतां हे लेटर दिला तो वाचता PI. म्हाका एक सांग, तूं 1 वर्स काम करता म्हटलें, तेन्ना काम करतना तुका अशें कितें जाणवलें थंय की बेकायदेशीर कितें चलता बीन तशें? तशें कांय नासलें. पयलीं बरे भाशेन काम करताले, बरे तेंचे मेंबर आशिल्ले, बरे भाशेन काम करताले, तशें कांयच जावंक ना. आतां हालीं हेंच्यांनी स्टार्ट केला तो न्यू म्हाका कोण कामाक लायिल्लो पळय, तो रवी म्हणून, तो तेन्नाच्यान काम सोडला. तेन्नाच्यान तांकां दिसता कितें की हांव मेंबर म्हाजे तेंचे कडेन धाडटा म्हणून. तेजे कडेनूय जिमना तो वकाट मारूंक येता. तेचे आनी म्हाजी फ्रेंडशीप आहा, पयलींच्यान फ्रेंडशीप आहा. म्हणजे तूं ह्या जिमांतल्या दुसरे कडेन ट्रान्सफर करतलो? ते धमकी दिता. तेंचे जिमान आहे कोण कितें सांगता तें म्हाका खबर ना. कोणी फोन करून सांगला खंय सॅलरी दिवंक ना. न्हू आतां म्हाका एक सांग, हे कालचे बेरेस्तारा जाले आनी थर्सडे जाले आनी आयज परत 8 दिसांनी कंप्लेंट करता, इतके लेट करपाक काडलें? रिजन हांव भियाला सामको. आनी एक तर म्हाजी बायल प्रेग्नंट आहा, ताका हॉस्पिटलान वर हाड हांगा येवं म्हाका जावचें नासलें. हांव भियाला आनी मम्मी डॅडीक हांव सांगूंक नासलो. मम्मी डॅडीक हांवें काल पयर सांगला. तेंच्यांनी सांगलां कितें की हांव फोन करता, रवीक फोन करता, हांव विचारता तूं कामाक लायिल्लो ते ताका हे घेवन गेल्ले. हांव फाल्यां जर ते मारीत जाल्यार कोण जबाबदार आहा म्हणून. रवीकूय खबर नासलें तो हे घेवन गेलो म्हणून. हांव ताकाय आपयला आतां हांगा. बरं, तुजें लास्ट मागणी कितें आसा पुलिसां कडेन? म्हाका सेफ्टी जाय, बरोवन दिवंक जाय तेंच्यांनी की बाबा आमी तुमच्या लायफान कांय इंटरफेर करिना, म्हाका कांय प्रॉब्लम ना. फाल्यां जर कितें जायत जाल्यार ते जबाबदार. टायम मारला म्हटलें तुका जाय